नामवंत कळंगूटचे रहिवासी माझा मित्र राजेश काकुलो हा त्यांचे वडील गोपाळ काकुलो हांचें निधन जालां आनी त्या निमित्त आमी आयज जमलेले आहा. खरें म्हटलें तांकां हांगा उबो रावन पांयां पडून श्रद्धांजली दिता आनी देवा कडेन मागता तांकां बरो स्वर्ग प्राप्त करचो आनी मागता तेंच्यांनी जे समाजकार्य आनी खूब बऱ्यो गोश्टी केल्या त्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाजो मित्र राजेश बाबा हो फुडें व्हरतलो आनी तेंचें नांव जें आसा तेंचें नांव तर अजरामर आहात पूण तेंचें नांव उजेडाक हाडटलो आनी देव बरें करूं. नमस्कार. आज आमी दुख्खद निधना बद्दल आनी तांकां श्रद्धांजली दिवपाक ज्यांच्या करता आमी आज हांगासर सगळे एकठावल्यात ते जाण आसात गोपाळ दामोदर काकुले. एक साल ते भोंवते म्हणटा पळय ते एक आमचे समाजकार्याचे एक विश्व कशें. तेज्यो थोडक्यात तुमकां जे कोण तुमी म्हाका दिसता नोको आसतले की आमच्या ज्या कळंगूटचे जे जितले उत्सव आसात जितली कार्य आसात समाज कार्य आसात सार्वजनीक कार्य आसात गोपाळ काकुल्याचो सहभाग आसल्या शिवाय कसलेंच कार्य फुडें वचोंक ना. पोर्तुगीज काळा पासून ते आतां पर्यंत जे फक्त ह्या स म्हयन्याचेच तेजें मातशें दुखणें वाडलेलें इतकेंच. अदरवायज तेजें म्हणटा तेजें सहकार्य सदांच. आनी सांगपाचें म्हणजे आतां नरकासूर वध स्पर्धा घेतात परंतु त्या काळान नरकासुराची सुरवात ह्या गोपाळ आमच्या गांवच्या लोकांक जाणट्या नेणट्यांक घेवन सुरवात केल्ली आनी 2 विभाग पडलेले उत्तर आनी दक्षिण. उत्तरेचो नायकवाडो गावरावाडो हे उत्तरेन येताले आनी दक्षिणेचो प्रभुवाडो आनी हे येताले. उत्तरेन मागीर उंटावाडो हे भाग येताले. अशे 2 भाग केले आनी एका वर्सा कृष्ण जर उत्तरेक जाल्यार नरकासूर दक्षिणेक, दुसऱ्या वर्सा नरकासूर उत्तरेक जाल्यार कृष्ण दक्षिणेक अशें वांटप केल्लें. आनी त्याच नुसार गणपतीचें सुद्दां विसर्जन त्या वेळार तेच्या फुडाकारान एक शिस्तबद्ध असो कार्यक्रम त्या वेळार जातालो. सांगपाचो आनी एक तुमकां म्हत्वाची गोश्ट म्हणून सांगता तुमकां की 15 ऑगस्टाक पुर्तुगीज आसतना आमकां झेंडावंदन करूंक मेळनासलें पूण तेजे तकलेंतल्यान एक आयडिया येयली. तेणें सत्यनारायण पुजेचो एक संकल्प सोडलो लोकांक तांकां पुर्तुगेजाक किंवा त्या लोकांक जे विरोधक आसले तांकां दाखोवपाक सत्यनारायण पुजा चल्ल्या म्हणून. आनी ह्या सत्यनारायण पुजेचें स्वरूप तर कितें भितरल्यान 15 ऑगस्टाची हो राष्ट्रीय दिन साजरो करप आनी तेज्या करता ताका साथ लाभलेली आमचे परमपूज्य गुरुजी नारायण मलबारी आनी गांवचे सगळे आमचे जाणटे नेणटे हेंच्या ह्या तेच्या फुडाकारान तेजे म्हणजे ते अष्टपैलू एक म्हणटा ते व्यक्तिमत्व कसलें तर सारकी धागड धिंगाई आनी धागड धिंगाईंतल्यान तेणें इतलें करून दवरलां फाटल्यान आमी तें जोपासूंक जाय फुडें व्हरूंक जाय. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे आज आमी 2 कडेन आमी तेजी रथ आपल्या अंत्ययात्रा रथ आमी 2 कडेन थांबयलो. तुमकां म्हत्वाची गोश्ट सांगता तुमकां जो पेडार म्हणटा पळय तो तेजी सुरवात कितें जाली 26 जानेवारी करूंक मेळनासलें. 26 जानेवारीक तर सत्यनारायण पुजा ती दवरली. आनी आतां दुसरें आमी मुरलीधर मंडप जो आसा तो मुरलीधर मंडपाचो पुर्तुगेज काळा पासून थंय सगळ्या गांवची प्रत्येक वाड्याची नाटकां करपाचो संकल्प ह्या गोपाळ भाऊनच सोडलो. आनी आज तो एकमेव आमच्या कळंगूटचो उत्सव आसलो मुरलीधर उत्सव कळंगूटचो एकमेव. त्या नंतर खूब जाल्या मागीर नंतर आमचें मंदीर जालें येयल्यात. तो आतां तुमी साको आमी क्रॉस करून येयल्या. तो साको तेन्ना तो मोडलेलो तो हेजो म्हणजे साद्या बांदकामाचो आसलो आनी समोरचो जी भाटकांची आसली ती लॉयर लोबो नांवाचो एक एडवोकेट हेणें ते एके रातीन भितर कितें हाडलें आनी ते उबारणीचो प्रयत्न केलो. कोर्ट केस जाली आनी एका समान जाणून एका कोर्टाक मागीर जबाब दिवचो पडलो. पूण तेज्या फुडाकारा मुळेच तो आज साको कायम स्वरुपी आमकां दिसता. अत्यंत तुमकां उल्लेखनीय म्हणजे ज्या वेळार 1961 साला 19 डिसेंबराक आमी त्या जोडखंडांतल्यान आमी जेन्ना मुक्त जाले हुकुमशाहीच्या जोडखंडांतल्यान म्हत्वाची भुमिका आतां
सरकारान किंवा त्या वेळाच्या बाकीच्या लोकांनी नेत्यांनी त्याची दखल घेतली ना हो सोडून घालून पुणून तेणें तेजें आपलें कर्तव्य पार पडलें. कितें कर्तव्य? अस्नोडेचो जेन्ना पूल मोडून तेणें उद्ध्वस्त केल्लो मिलिटरीच्या हेतूंतल्यान आपल्या ओलांडून आयतडी येयली ताका फुडें आतां वाट दाखयतलो कोण? तर फुडें ताका आग्वादा पर्यंत वाट दाखोवपाचें कार्य ह्या गोपाळ भाऊन केलें. हो इतलें अजरामरी व्यक्तिमत्व, अष्टपैलू व्यक्तिमत्व, ते समाज कार्यातलें जावं ते मागीर आपल्या गोवा मुक्ती करता तेजें कार्य जावं हे तेजें कार्याक आमी तुमच्या सगळ्याच्या वतीन हांव ताका सॅल्यूट करता, नमन करता. A great man who lived his life. 96. गोपाल काकुलो म्हणजे सगळे लोक ताका कोंगोटेन वळखता आनी बरें काम तेणें केल्लें आहा समाजा खातीर. सोशल वर्कर एक टायमार फ्रिडम स्ट्रगलानूय तेणें काम केल्लें आहा आनी सायलंट असो फ्रिडम स्ट्रगलान म्हणजे आपलें नांव दिवप ना आनी कितें आनी तेजे सगळे फोटो पयले आमी तेजे. सो बरें काम तेणें केलां आनी समाजा खातीर आमचे मुरलीधर देवस्थान आसूं, आमचो पेडा कोडे म्हणून आसूं, सगळे जागे तेजे आनी तेणें लोकां खातीर बरें कार्य खातीर दिवप आनी बरें कार्य करप हें तेणें सगळे समाजाक शिकयलां, युथाक शिकयलां. आमकांय जेन्ना पयल्या फावटी आमदाराक हांव बसलोलो तेन्ना म्हाका तेणें खूब एक वर्स आख्खे कोंगोटची हिस्ट्री सांगलेली आनी असो मनीस जो जाणवार आयज आमच्या मदेकात ना दुख्ख लागता, आमकां दुख्ख दिसता. गोपाल काकुलो तेजे फॅमिलीक देवान बरें सुशेग दिवचो आनी तेंचे जे येदो व्हडलो भार कित्याक तो सदांच काळजी तो लोकांचें इसारप म्हणजे सकाळीं सीक आसलो पूण सकाळीं फुडें उठोन लोकांचें इसारप, म्हाका फोन मारप. खूब फावटी म्हाका फोन केलो तेणें बरो नासतना बसो की अशें कर तशें कर, हें मातशें काम उरलां तें मातशें काम उरलां. अशें खूब कमी लोक आहा समाजान आनी आयज ताका आमी ऑनरूय दिल्लो आहा हिंगा, सलामी दिल्ली आहा. असल्या मनशाचो लोक उगडास सदांच करता. Guard, salami, shast. Guard, shast. Guard.